Like, subscribe, and get notified. आज आम्ही पळयता की कितलेशे क्रायम्स आनी क्रिमिनल्स फायनली इव्हेंच्युअली गोंयांक सापडटात. आतां फाटींच आमी ती केस पळयला, रती ही मर्डर केस जाली ती 25 फेब्रुवारी, आनी ते दोनी जे एक्युज्ड आहा तांकां गोंयांत दवरला. हांगा सांगपा म्हळ्यार प्रॉब्लम कितें आसा गोंयांत, कंटिन्युअसली कितें नाल्यार कोणा बंदोबस्त म्हण आसता, कोणा मिनिस्टरां सेक्युरिटी म्हण आसता आनी कोणा सेक्युरिटी म्हण आसता. इतलोय जो पुलीस आसा, आमी जेन्ना फायंड आवट करता तेन्ना, जाल्यार इतलोय जो पुलीस फोर्स आसा तो चड हांकां सेक्युरिटीक वयता. ह्या व्हीआयपीचे सेक्युरिटीक चड वयता कॉमन मॅना परस, आनी कॉमन मॅन ताजी सेफ्टीक कांयच ना हांगा. This is only because of the failure of the government. If you see, there are lakhs of migrants, especially from Bangladesh, come to Goa and work as a laborer in construction site and also hospitality sites. But sad part is that they have been given a Aadhaar card, voting cards. They get voting cards done as it they buy vegetables in the market. It's very easy for them to get a voting card. And main thing is the officer, when he is also caught, he is not been punished. Few years back in Nagwa, there was also a terrorist who was been caught in a rented place where he stayed there for few years, many years in fact. And when he was arrested by police, the police realized that he was a sharpshooter of underworld Don Dawood Ibrahim. Yesterday I have also read in the newspaper, or today's newspaper, the same thing, that another sharpshooter has been arrested in Goa. So question arises, where these sharpshooters, why they prefer coming and staying in Goa? Question also arises, when we say Goa is a safe place for tourism, also it is safe place for criminals to hide. The criminals have found a very safe haven in the state of Goa. And आम्ही पळयला आसतलें की the crime rate in India has increased, to run away from their city या त्यांच्या गांवांत हे जे criminal आसा, those who are particularly involved in murder and rape, they are finding a safe haven in Goa. So maybe because of tourism, तांकां maybe ते एक soft corner मेळत आसतलो to hide behind them. आणि at the same time आमच्या गोंयांत आमी पळयलां आसतलें की the law and order has totally collapsed, आणि there have been lot of illegalities which are happening around us. So police and other authorities also keeping a very blind eye. So हिंगा आमच्या गव्हर्मेंटान कितें ना कितें करूंक जाय, wherein they should be dealt, these criminals should be dealt and filtered before coming to Goa, dealt with a very iron fist, you know. फर्स्ट ऑफ ऑल हांगा कितें जालां, हांगासर पयलीं स्ट्रिक्ट चॅकींग जायना, आनी जे कोण हांगासर ते दवरता ते तेंचे आयडी चॅक करना सारके. हांगा आनी एक कितें जालां, टॅक्नॉलॉजी इतकी वाडलेली आसा की हांगा आधार कार्ड हांगासर आतां एक रोखडेच करून येतात हांगासर आधार कार्ड. फेक आयडींचे हांगासर हे खूब चल्लेलें आसा, स्पेशली कोस्टल बेल्टाक तुमी पळोवंक शकता फेक आयडीचे हेजेर. आनी कितें जाल्यार खुबशे आहा, स्पेशली दिल्लीचे जे ओनर्स आहात हांगा प्रॉपर्टी घेवन हांगासर ते एक्चुअली अपार्टमेंट विकपाक म्हणून तेंचे बांदलेले आसतात, पूण तेंचे पळयत जाल्यार ते गेस्ट हावसा रेंटल हेचेर चलता हांगासर. ओके, तेंचे कडेन कसले पेपर आसना, ना टुरिजम कसले ऑर्डर तेंचे कडेन कांयच आसना, आनी तेंकां कोण चॅक करूंक वचना. जर कोण तर ऑफिशियल थंय चॅक करूंक वयता जाल्यार त्या ऑफिशियलाक डायरेक्ट वयरसून फोन येता, खंयतरी खंयच्या तरी एका डिपार्टमेंटाक फोन येता वयरसून दिल्लीसून, आनी तो आहा ते हांगा ह्या ऑफिशियलांक हें करतात, आनी त्या ऑफिशियलांक ना लोक हांगासर कंप्लेंटी करता, एक्शनूय जायना म्हणटा, ते ऑफिशियलाक कितें कितें म्हणटा. पूण हांगासर आमचे खंय ना खंय MLA इनवॉल्वमेंट सगळे हितून करतात, म्हणून हांगा खंय ना खंय चॅकींग वेकींग सारकें जायना, आनी खुबशे हे पेपर वर्काचेर हेचेर कोण पळोवंक वचना. स्पेशली हे दुसरे स्टेटीचे ओनर्स आहा पळय तेंचे हांगासर जाल्लेले आसा. नमस्कार, तनुज उलयतालो. एक गजाल म्हळ्यार तुवें म्हळ्यार तें सारकें बरोबर आसा. आमचे कडेन 3 वेज आसा, एक वॉटर वेज, बाय रोड एंड बाय एअर. तिनूय हातूंच्यान क्रिमिनल हांगा पावूं शकता किंवा लोक पावूं शकता. हांव क्रिमिनलूच अशें म्हणिना, पण
क्रिमिनल खंयच्या जाग्यार आश्रय घेता आनी कित्याक घेता हाचेर विचार करपाची गरज आसा. ज्या जाग्यार क्रिमिनलांक दिसता की म्हजो भाव खंय तरी रावता आनी तो म्हाका सांबाळून घेतलो, थंय तो क्रिमिनल वतलो. अंडरलायन वर्ड करा, हो स्पश्ट गजाल आसा. जेन्ना सरकारूच चलयता पळय, जे तांगेले संबंद दिल्लीवाले आनी अदर स्टेट्स भायल्या लोकांक हांगासर सगळे जे आसा पळय कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर सगळे भायल्या लोकांक. गोंयकाराक जर कोणाक जर कितें चलोवंक दिलां जाल्यार म्हाका कोणी तें सांगचें. इट इज एज सिंपल एज दॅट. जेन्ना तागेलो क्रिमिनल भाव येवन हांगासर रावला तो ताका प्रोटेक्ट करतलो. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें आज गोंयचें आसा पळय, मुख्यमंत्र्यान खऱ्या अर्थान ही इज अ होम मिनिस्टर. मुद्दम कोणी तरी RTI घाला आनी पळया. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान खऱ्या अर्थान लॉ एंड ऑर्डर मातशी स्ट्रिक्ट करपाची गरज आसा. आनी करपाची आसा अशें म्हणटा कोणा खातीर, जे भायल्यान आतां क्रिमिनल येता तांच्या खातीर. पण सरकारान चड कोणाचेर वचक दवरपाचो प्रयत्न केला गोरगरीब जनतेचेर गोंयच्या, जे धरणे आंदोलन करता आनी करता. आज हें धरणे आंदोलन जालें ST समाजाचें आनी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना खातीर ते कॉर्पोरेशन कामगारांचे आपल्या अधिकारा खातीर ते बाबडे हांगा येवन बसल्या. तांकां भेटोवपाक कितलेच तरी पुलीस हाडून दवरले. म्हाका दिसता ह्या पुलिसांची खऱ्या अर्थान गरज क्रिमिनल्सांक, म्हणजे जे चोरी करतात, रेप करतात, तांकां धरपाक धाडपाची गरज आसा. दुसरी गजाल हांव सांगता, हांवें परत तुका स्टेटमेंट रिपीट करता की जे क्रिमिनल हांगा कित्याक आयले, कारण तांगेले भाव भयणी सगळे हांगा पावल्या आनी तांकां आश्रय देणारे कोण तर ही हें सरकार. सरकारान जितले टेंडर दिल्या पळय गोंयान, ते मागीर रस्त्याचे जावं, JT आख्खी भाड्याक दिल्ली आसा भायल्या कंपनीक, ही सांता मोनिका JT, रस्त्यांचे टेंडर, कशें बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन, ती तुगेली आमगे हें कला अकादमी ती अजुनूय मोडून पडिल्ली आसा. पण ते कॉन्ट्रॅक्टराक अजून अरेस्ट करूं ना. हें तांकां सगळ्यांक खबर आहा की भाई हम कुछ भी करेंगे, गोवा में जाएंगे, खाएंगे पिएंगे, ऐश करेंगे, टेंडर लेंगे और उसके बाद अगर कोई बिल्डिंग गिर गया तो सरकार हमको कुछ नहीं करेगा. हें जेन्ना कोणाच्या मनान येता आनी जेन्ना समजता तेन्ना तांकां निश्चित दिसता की म्हजो जो थाण मारूं शकता, आपूण सगळ्या खंयच्या संवसारान क्रायम करून आपूण लिपूंक शकता म्हणटा पळय तें गोवा राज्य. सद्या आमी आतां गोंयान पळयता क्रायम रेट आमचो पयलीं वाडलेलो आसा आनी मायग्रंट जे आहा चडशे ते इनवॉल्व आसा क्रायमांनी चडशे. आतां पळय तेलंगणा जे पुलीस आहा तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट केलां की कोलवाळे झेल जी आहा हो एक ड्रग्स हब जावन पडलेलो आसा म्हणून. जेन्ना भायले पुलीस हे तुजे स्टेटमेंट करता तेन्ना गोंया सरकारान प्रत्युत्तर म्हणून कोणी तरी एक स्टेटमेंट काडपाक जाय. आमच्या गोंयच्या पुलिसान काडूंक ना, होम डिपार्टमेंटान काडूंक ना, कोणेच स्टेटमेंट करूंक ना. दॅट मिन्स तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलें कशें की गोवा इज अ क्रायम हब म्हणून. आनी आयज जे कोण लोक भायरसून येतात आनी गोंयान लिपतात कितें आनी तांकां हांगाच्यान धरून व्हरता. आमी पळयलें फाटीं एका दिल्लीच्या एक ही ती MLA काय कोण तरी एक्स MLA काय कोण तरी तिचो मर्डर जाल्लो आनी तेचे सुद्दां मर्डरान इनवॉल्वमेंट भायले मनशाचे आसलेले. ही वॉज अ नॉन गोवन. सो आयज कितें जाल्लेलें आहा की आमची जी लॉ एंड ऑर्डर जी आहा आमी परत परत सरकाराक सांगता कोलॅप्स जाल्लेली आहा. कित्याक सांग, आमच्या हांगासर भुरग्यांचेर मर्डर जावन सुद्दां तेंचो सिद्धी नायकाची केस तुमी पळयली आसतली. आमच्या गोंयच्या पुलिसांक सिद्धी नायकाची केस सॉल्व करपाक टोटल अपयश येयल्लेलें आसा. कितें म्हणून आयज जाल्लेलें कितें आहा की भायले जे लोक आहा न्हू तांकां गोवा एक सेफ कशें दिसता की हांगा आमकां कोण धरचें ना कशें. आनी ते हांगा कित्याक येता तर हांगा कसिनोज आहा, प्रॉस्टिट्युशनाचे सगळे लफडे आहा हांगासर. म्हणजे एक साधन सुविधा जी आहा न्हू पळय, खंयचोय क्रिमिनल कशें आसता मायंड जाणा तो बेश्टो 10 दीस आनी 15 दीस लिपोवंक शकना येवन. ताका कितें एंटरटेनमेंटूय जाय आसता. आनी हांगासर जे कसिनो बिसिनो बीन आहात, मागीर बाकीचे जे डिस्कोज हे पब्स हे सगळे जे आहा न्हू की थंय येवन ते मजा करतात. सो तांकां सेफ हब जो आहा न्हू ते गोंया जाल्लेले आहा. आनी गोंयचे आमचे जे हे आहा इंटेलिजन्स आहा ते सुद्दां वीक आहा. कित्याक सांग, गोंयचे इंटेलिजन्स जर सारकें आसलेलें जाल्यार तेच पयलींच तांकां धरतले आसले जेन्ना ते येता तेन्ना. ओके, सो खंय ना खंय तरी आमचे
आमचे जे होम डिपार्टमेंट आहा हे फेल जाल्लेले आसा हे अशें आमी म्हणूंक शकता, कित्याक आमी डेली क्रायम पळयतात. कोणाचो मर्डर जाता, खंय ड्रग्साचे केसीस धरता, खंय प्रॉस्टिट्यूशन रॅकेट धरता, खंय मागीर आनी बाकीची सगळी लफडी कितें ना कितें तरी चालूच आसता. सो आयज म्हाका जाल्यार दिसता होम डिपार्टमेंटान सिरियस जावपाची गरज आसा, कित्याक सांग आयज भायले क्रिमिनल हांगा येवन रावतात, फाल्यां सकाळीं हेच हांगासर भायले क्रिमिनल हांगा येवन हांगासर क्रायम करूंक शकतात आनी आमच्या लोकांक लुकसाण करूंक शकतात. आनी इनडायरेक्टली गोंयाचें नांव जें आमचें आसलेलें, कितें एक सुंदर सुशोभीत गोंय म्हणून, तें आयज गोंयचें नांव आमचें पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. आयज लोक थोडे म्हणटना कशें म्हणटा, बाकीच्या स्टेटी वांगडा कंपेर करता. हांव त्या स्टेटींचें नांव घेवन तेंचें हें करपाचें ना म्हाका. बाकीच्या स्टेटी वांगडा ही स्टेट क्रायमान आहा त्या स्टेटी वांगडा कंपेर करता आमकां. सो अशें जावपाक जायना आनी ही दखल आमच्या सरकारान घेवपाक जाय. कित्याक सांग, आमकां पळय वी आर अ टुरिजम स्टेट, आमकां बरे ट्युरिस्ट जाय. हे नॉनसन्स लोक आमकां नाका जे आमचें नांव पिड्ड्यार करतले. सो आयज खंय ना खंय तरी सरकारान ड्रग्साचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. ड्रग्स आमकां गोंयांत नाका. प्रॉस्टिट्यूशन रॅकेटां कोण चलयता तेचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आहा. आनी बाकीचे जे इल्लिगल मॅनर्स आहा, कितें कसिनो सुद्दां बंद करपाची गरज आहा. कित्याक कसिनो खातीर सुद्दां खूब क्रायम वाडपाक लागले सारके. मॅक्झिमम जे लोक येता, अय्याश लोक येता आनी क्रिमिनल मायंडाचे लोक येतात न्हू, ते कसिनोन येतात. कळ्ळें तुका. सो खंय ना खंय तरी आमच्या होम डिपार्टमेंटाची दखल घेवपाक जाय आनी हें बंद जावपाक जाय, जेणे करून आमचें गोंयचें नांव पयलीं जशें गोंयचें नांव आसलेलें तशें गोंयचें नांव बरें जातलें. देव बरें करूं. Watch on Herald TV.